लंके गेल्यार काणी सांगता पुरावानर सेना सीता माते सोजूचक दक्षिणा तुदे देताची तयेशील ओढू समुद्र पळोवन हे चंदता हे विस्तारशील समुद्र कशी दांटूचे म्हूण आलोचनेर बसताना जांबवंतू सांगता हनुमंता निमित्ती मात साध्य तदना हनुमंतू सांगता कोणाचने रायनातील काम मेगल निमित्तत्वे मुनिंगिता तदना जांबवंतू हनुमंताल पूरा निजोदर शक्ति रास्कोंदिता तदना हनुमंतू जय श्रीराम लंके बैसरता समुद्रावेर उडताना हनुमंताक सुर्वेक मेनक पर्वत तदनंतर नागकन्ये मेळता तशी मुखार वरताना हनुमंताक सिंगिनी मला राक्षसी दोन खावचे येता हनुमंतू जय श्रीराम दिक्मान सांज जाताना हनुमंतू लंके पावता लंके महाद्वारारी ओर्दलली ರಂಕಿನಿ ಮರ ರಾಕ್ಷಸಿ ಲಂಕಾ ರಾಕ್ತಾ असता हनुमंतू सांदावून लंकाद्वार प्रवेश करचा पडलेता दलरी ती लंकिनी सोरतवे हाका दोन सोरता आणि मारू येता तदना हनुमंतू जय श्रीराम उदीक मारता आणि लंकाद्वार प्रवेश करता स्वर्णनगरी दल्लेल्या लंकेंतू सुर्वेक हनुमंतू रावणाला अरेमनेंतू वचून सीतामाते सोदिता सीतामाते काही महिन्यातील पळून आलोचनेर बसताना एक घरातून रामनाम ऐकता त्या घर रावणाला बाबू विभीषण आला त्या घराला वचून सांगता हा रामदूत हनुमंतू सीतामाते सोजूचयला मुनिंगिता तदना विभीषण सांगता सीतामाते अशोकवनांतू असा म्हूण सांगता हनुमंतू समवेत करनाशी सीतामाते सोदून अशोकवनांतू वचून थंय बशिल्ल्या सीतामातेक दिवन रामान दिला मुद्दी आणि सीतामाते कृपेक पार्थ जाता अशी कितले कष्टशील काम रामनाम म्हणल्यार सुलभे जाता म्हणून हनुमंतान आमके दाखोवन दिला जय श्रीराम पावनपुत्र हनुमान की जय धन्यवाद तू सांगेल कहाणी भारी लायक आशिल्लें म्हाका मस्त पुरो गोतना तिलकळ्ळें आजी थँक्यू लायक कोण सांगलें चैतवा सगळ्यांक मिगेल प्रितीचे नमस्कारू हांव श्रेया हांव आजी पवनपुत्र हनुमंतान देवी सीता मातेक लंके सोदूचा गेलेला आनी लंका दहन केलेला बाकी काणी सांगता मनिश्ट पावता हनुमंतू तेगेल प्रभू श्रीरामचंद्र आज्ञे घेवन लंकेन पावत काय लंकेन तू हड्डो राक्षस तांगेल दोळ चुकोवन राणी तांगेल अंतपुरा येवन पावत काय थंय खंय सोदिल्यारी सीता मात मेळना काय निखयश प्रभा म्हणून आलोचन करतना दूर एक छंद अशुकरुकांतू भरलाला एक वन दिसत काय थंय मेश प्रभा म्हणून वतना चंदी बायमेंची निळाबंडावन रुक्का मुळा बैसून रडतस काय गलसत मस्त राक्षसतांनी पुरा तू रावणाक ओटीक जा हेलांकेची राणी जा म्हणतस ताच काय जाल्यार ती गेल जीवस्तन कथा सादिना म्हूण रडतस सांगता काय ताका हनुमंताक हिची सीता मात म्हूण कळटा काय राक्षसांनी पुरा न्हिदत रे हनुमंतू तुका तुकून सकाळी येवन रामाल काणी पुरा पदावन सांगता काय सीता माती माती करताना पळयताना कसाना खोड मंग काड तिगेल्या दरपला काय हांव मागीर राक्षस म्हूण ती भीत काय ताका हनुमंत म्हणटा काय अम्मा हांव हनुमंतू गेल प्रभू श्रीरामचंद्रान पेटयला म्हणून रामान गुर्ता म्हूण दिलाल मुद्दी कांतीक दीत काय खुशी जात काय अम्मा तुमगेल खंडावाई बैस हांव तुमगेल प्रभुला होवन पावयता म्हूण म्हणटा काय ताका ती ना हांव तुगेलो त्याना ते येवचे समय न्ही म्हाका हांगा तुगून
निगल बापनानं येऊन आपण का ना जलरी हवांगा उज्जावई उडून गलिया त्याग करता मुन रडतं सांगत काय तका हनुमंत म्हणत काय ना निगल प्रभू नीचं समेत येऊन तू खांगात कोण आपण होताची म्हणून परवास देत काय तशी पायसटना गेल सर्गान तशी चोन मणिकानू रामादी मुंडेत काय तशी वाटताना गेल रावणाल सैनी बलकितलं सुन पळवकू लंका दहन कोण केनो किष्किंदे होन पाऊत काय किष्किंदेन तू रामाक लंकेन दलाल पूरा विषय सांगत काय मुकारी रामू कपिसेन समेत येऊन रावणाल वाटो युद्ध कोण रावणाल वध करत काय आणि सीता मात्या उपासत काय ह्या काणीची नीती कसन म्हळारी केन्नाय आमी दुसाल स्वता अशी करूनच केल्लारी लंका दहन जल म्हणजे आमले दहन दवचे खंडित ह्या काणी कलाल सर्वांक हांव धन्यवाद म्हणटा धन्यवाद. श्रेया काणी कोण शिकयलम्मा गेलम्मा अम्मान चंद कोण सांगला जेता ऑल द बेस्ट थँक्यू. सगळ्यांक मिगेल प्रितीचे नमस्कारो हांव श्राव्या हांव आजी रामायणांतू सीतेन हनुमंताक चुडामणी दिलेल्या काणी सांगच्याक इश्ट पावता. लंकेच्या अशोकवनांतू राक्षसी पूरा वट्ट दावनु सीतामातेक तू रावणक ಹೊರಟೆ ಕೊಂಡ್ಗೆ तेंतु ये लंकेच राणी दत्ता नाहीला आम्ही पुरा तू मान करताची पण मस्त बाधिता काय ताका सीतामात म्हणत काय तुम्ही म्हाका संदाव करायला करेच हांव मात रावणाक खंडीत ओरडेक जायना म्हणून रडतं सांगत काय हनुमंताक राक्षसी पुरा बाद दिवची पडून मस्त बेजार दत काय ताका हनुमंतू राक्षसी नंतर वेळ पडून रामाल एक पद्या ಮೂಲಕ संगचाक शूट करत काय राम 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 जय राम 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 राम. सीतामातेन हनुमंताल पद्य ऐकून अयो देवा कोणकी एक राक्षसू मनाड रूप म्हाका भिवूच आयला देवा तूची म्हाका राक्का म्हूण देवा लागमत काय ताका हनुमंत म्हणत काय अम्मा हांव हनुमंतू रामाला परमभक्तू अम्मा तुला कष्ट दिवस जाल्ली म्हणून रामान गुर्ता म्हूण दिलेली एक मुद्दी काणू सीतामाताला दित काय सीतामाता त्या मुद्दी पळोवन मस्त कशी जात काय ताका हनुमंत म्हणत काय अम्मा हांव नरशपुरा मात म्हाका मस्त शक्ती आसा यो सीतामाता गल खंदा वयर बस हांव आत्ताची तुका प्रभू श्रीरामाशेश कडेन आपूण व्हरता म्हूण म्हणत काय ताका सीतामात म्हणत काय हनुमंता हांव तुगेल वट्टी आना मग प्रभू श्रीरामचंद्रान येवन रावण वट्टी युद्ध कोण रावण अम्मान कलार मात रावंक तू कोणी येता म्हूण म्हणत काय हनुमंता काय सीतामातेन सांगलाल वाई म्हूण दिसत काय सीतामाती गेला वरलान बांदून आशिल्लें एक चुडामणी काणू हनुमंताला दित काय हनुमंत काय हनुमंता घे हें चुडामणी हा प्रभू श्रीरामचंद्रा दी म्हूण म्हणत काय हनुमंतू त्या चुडामणी भक्तीन घेवन ताका मात्ता वाडवत काय ह्या काणीची नीती कसन म्हळ्यारी आमी ह्या काणीन तू हनुमंताला स्वामी भक्ती पळोवेत आनी ताका वयचून दिलेलें काम ताणें विश्वासार केल्ला पळोवेत आमी आमगेर जिवनांत तू सत्य धर्म ज्ञान चल्यारी जय खंडीत मेळटा. म्हाका हांगा काणी सांगचे अवकाश दिलेला यूथ ऑफ GSB हांकां हांव धन्यवाद सांगता. काणी आयकल्यार सर्वांक प्रभू श्रीरामचंद्र दय असो. प्रभू श्रीरामचंद्र की जय. प्रभू श्रीरामचंद्र की जय. श्राव्या एक्सप्रेशन्स लायक आशिल्ले चेडा एक कसं म्हणल्यार स्मॉल करेक्शन लास्टा तूं सांगली पळय की हनुमंतान मुद्दी हें चुडामणी घेवन मात्तेर दवन घेतलें म्हणून तर ॲक्च्युली मात्तेर दवरलेलें नाही जिब्बे मुळा दवन घेवन चमकलेलें जायत करेक्शन कोण गे कोण शिकयली काणी अम्मा. अम्मान वे अम्मा लगी सांग जैता. गुड लक. थँक्यू.
मिगल नाव आदर्श. रावणानं सीतेक ಲಂಕಾನಗರಿಗೆ ವೆಲ್ಲಲ್ ಕೋಳ್ನು ರಾಮ ಲಕ್ಷ್ಮಣ್ ಸುಗ್ರೀವು आणि तगील कपी सैन्य समुद्र एद्रक चिंतेली बसून असली तेदाना जांबाव हनुमंता सांगता हनुमंता तू वायुपुत्र नव्हे तूची इथलं होर समुद्र दंटून वरचे शक्ती असे आणि कोणाके ना म्हणून सांगता तेदाना हनुमंत सांगता नाबा हे 100 योजने होरशी समुद्र मग जेव्हा जाय ना म्हणून सांगता तेदाना जांबाव सांगता तू सा नसताना तुगल मंगता बुद्धी तुगर गुरुक सेसोच जाय नशी तुका शाप दिलेले ते शाप आजी तुका उद्गास करचे दिवस येले करी म्हणून सांगता तेदाना हनुमंत तगल शक्ती पूरा उद्गासून घेता आणि उचून रामाला पाय धरता आणि मरता हाव सीते मादिक शोधून येता म्हणून सांगता तेदाना राम तगल हाता सुकून मुद्दी दिता हनुमंता त्या हनुमंत घेऊन होड गात्री जाता आणि बुसूर करता थड्डे मुखार होताना एक सुरसे मोन राक्षसी तोंड मेकळून म्हणून रब्बू नसता तेदन ती मरता तो मेगल तोंडा उचून बाहेर का ना जरा तुक सोना म्हणून सांगता तेदन हनुमंत सान मूशशी जाऊन तेगल तोंडा उचून ते तोंड धंगची भितरी रपक्कनी भारता ती वाट सोडता तो थंय सुकून लंके पावता आणि ते लंके पावता रात्री जाऊन असता तई लंकीन तू लंकीन म्हणून द्वारपालिकी जाऊन रब्बू नसली ती हनुमंतक सोना हनुमंत ते एक मुष्णा दिता ती तुग पडता आणि ब्रह्मान संगील वाक्य उद्गासून घेता ताण मलाले केदान एक वानर येऊन तुका मरत नव्हे तेदन लंकेची विनाश लग्गी आईला म्हणून सांगता तेदाना हनुमंत पूरा अरमने वचून सीतेक पळयता सीते माते दिसना तो सुदून सुस्त जावन वता तो जशे कवनेले पावता आणि रुक्कात बसता आणि कोणकी भायल मनुष्य नारा अंगवल गानू रडतासिली तेदाना हनुमंत लेखता हीची सीते माते म्हणून लेखून मरता राम श्रीराम जय राम म्हणून सांगता तेदना सीतेक आश्चर्य जाता हे कोण अबा लंकेत राम जॉब करतास म्हणून लेखताना हनुमंत रुखा सुकून तुग देवता आणि मरता हाव रामदूत हनुमंत गे रामन दिलेल मुद्दी म्हणून सांगता तेदन सीतेक त्या मुद्दी पडून भारी खुशी जाता मगिरी ती सीते तिगल चूडामणी काणू हनुमंता दिता आणि मरता जल्लल तिथलं उग्गी माक रामाक हंग दुखून सोडी आणि तई दुखून हनुमंतू बासरता. धन्यवाद. आदर्श तुगेले ॲक्टिंग भारी चंद आशिल्लें आणि स्टोरी चंद कोण सांगला तुवें कॉस्ट्यूम खंय वचून घालना येईल तू ललिता कलर्स. ರಜನಿ ಇವತ್ತು ಬಾಸ್ ಊಟಕ್ಕೆ ಬರ್ತಾ ಇದ್ದಾರೆ. ಓಕೆ. ಆಫೀಸಲ್ಲಿ ನಿಮ್ಮ ಯಜಮಾನರ ಲಂಚ್ ಬಾಕ್ಸ್ ಇಂದ ಬರ್ದಿದ್ದ ಸುವಾಸನೆ ನನ್ನ ಇಲ್ಲಿ ತನಕ ಬರೋ ಹಾಗೆ ಮಾಡ್ತು. ಸೀಕ್ರೆಟ್ ತಿಳ್ಕೊಳ್ಳೋಣ ಅಂತ ಬಂದೆ. ಸೀಕ್ರೆಟಾ? ಕುಟುಂಬವನ್ನ ಪ್ರೀತಿಸೋ ಪ್ರತಿಯೊಬ್ಬ ಮಹಿಳೆಯ ಆಯ್ಕೆ ಅರುಣಾ ಮಸಾಲಾ. ಯಾವುದೇ ಕಲಬೆರಕೆ ಇಲ್ಲದೆ ಅತ್ಯಂತ ಶುದ್ಧವಾಗಿ ಆಯ್ದ ಸಾಂಬಾರು ಪದಾರ್ಥ ಬಳಸಿ ತಯಾರಿಸುವ ಪಾರಂಪರಿಕ ರುಚಿಯ ಪ್ರತೀಕ ಅರುಣಾ ಮಸಾಲಾ.
Looking for some awesome interior decor? Here is your choice. The Designers, a well-established and reputed furniture and interior designing firm. Conceptualized in 2008 with decades of experience in the field of manufacturing of variety of wooden furniture and interior work. Having variety ranging from in-house made furniture suiting local market demand, along with exhibiting and representing international branded furniture and modular kitchen units. The Designers, Pujan Krishna Niketan, Urva, Chilambi, Mangalore. Call 9886399007. FinPower Aircon Systems Private Limited, incorporated in 2015, is a proud and leading HVAC solution provider, manufacturing energy efficient air conditioning equipment as well as kitchen ventilation systems for all kinds of commercial, residential as well as a multitude of other special application and bespoke projects. An ISO 9001:2015 certified company, we are committed to quality and excellence and is passionate about our customer focus and innovation. And to help us fulfill this, we have the strong backing of our competent engineering team. Being a top-notch provider of HVAC solutions to diverse and complex design challenges, we are a preferred and trusted choice in the industry. This is vouched by the many prestigious projects that we have backed and successfully completed. To also fulfill our commitment towards the environment, we make sure that the HVAC engineering solutions we provide assist in maximizing energy savings and reduce carbon footprints, and consequently result in operational savings for our customers. Headquartered in Mangalore, India, we are predominant in Middle East and India and have a global presence to serve and support our customers across the world. FinPower Aircon Systems Private Limited, plot number 1234A, Baikampadi Industrial Area, Mangalore. Call 0824-240-7777. सर्वांकही मिगल नमस्कारो मिगल नाव सहनाकिनी हा माझी रामभक्त हनुमंत के श्रीलंका पावनो सीता मातेक मिळता लंका दहन के शक्ता म्हणून सांगता राम दशरथनी कौसल्य पूत तगेल बैल सीता कारणांतररी राम पितवाकी परिपालन कोरक 14 वर्ष वनवासावत्ता तरी शिल्पनाके निमित्त रावण सीतेका अपहरण करून लंके होता सीतेक सोदिता रामाने लक्ष्मण सुग्रीवलेतती सुग्रीवल मित्र हनुमंत अंजना देवी वानर राज केसरील पूत शिवांश संभूत पराक्रमी आणि सकवाई पुत्र म्हणतती रामाने लक्ष्मण सुग्रीवाला भेटू चेतना हनुमंत ब्राह्मण वेशकांतांगे दुर्वत्ता आणि तुम्ही कोण म्हणून निमगिता रामक हॉक हनुमंत म्हणून कळता हनुमंतक रामानी लक्ष्मण गुर्तुಕೊಂಡು तोतगल बदरू परता आणि सीतामातेला अपहरण झालं म्हणून कोळणो तो तांगेल सहाय रप्ता आणि सुग्रीवाला आपण ओढता सुग्रीवाला वाली निमित्त बारी उपद्र असताना राम वालिक मारुक सहाय करता सुग्रीव रामल सहाय रप्ता आणि पुरावा नरसैन्यक सीते शोधूच्या पेटयता त्यांची वेळ तांका जटायू भाऊ संपाती मिळता तो सांगता 100 योजना दूर समुद्र दाटून दक्षिण लंकेंतू सीते असं म्हणता अतिथलं दोरोज कोण म्हणून लेखताना हनुमंताला नाव येता हनुमंत पुढे जायना म्हणून लेखता तगेल पुराजन शक्ती गुडगस करताना तो जय श्रीराम म्हणून लंके दिका नोडता लंके वत्ताना मस्त राक्षस आड घालतती तक जयसून लंके पावता आणि सीते शोधूचा शूर करता अशोकवनांतो एक रुक्काले सीते बेसून नसेल पळयता तिगले मस्त राक्षस असता हनुमंत सान रूप कोण तिगले वत्ता आणि हनुमंत रामाविषयी सांगता आणि दिल्लेल मुद्दी देता आणि
राम कुठले येता म्हणून सांगता. आता राक्षसाचे कोचक दैत्र गात्रन बेळवता. अशोकवन पर वाईट करता. राक्षसाक दोर पळयता ती तर जाय म्हणून सिरकता. रावणा पूत मेघनादू हनुमंतक रावणाले होता. रावणा कळता रामदूत म्हणून. आणि एक वानर म्हण असता अहंकारी. वानरांक बाय मुक्ती म्हणून कोळणो तेगेल बाल उजगलू आदेश करता. राक्षस हनुमंता बाल उजगलता ती. हनुमंत जय श्रीराम म्हणून कुगता आणि लंका पुरा उजगलता. श्रीलंका दहन जाता. समुद्र उसून बार पुढेता आणि रामाला सिरकडे वता. मुखारसून राम आणि रावण युद्धांतू हनुमंत रामाला सहाय रपता. आणि कुंभकर्णकनी मोक्ष मिळता. ह्या कणी तमका सांगोलची म्हणल्यारी रावणाला अहंकार तेगेल सर्वनाशा कारण झाला. आम्ही केदाना सत्य न्याय नीती रसुका. पवन पुत्र हनुमान की जय. जय श्रीराम. धन्यवाद. हाय साना, हाय. कितल्या क्लास तू? UKG. जी खंयची स्कूल? कॅनरा ओरवा. कॅनरा ओरवा. काणी कोण शिकयले? अम्मन. अम्मान. पुरो जन अम्मान शिकोवचवा. तशें जाल्यार एक म्हाका सांग, हनुमंताक सक्कड येवन कसं की पुरा सांगून उडगास करयले म्हणणं. कसं सांगून उडगास करयले गोतस की ना? हनुमान चालिसा गोतस की? ते सांगून ताका पुरा उडगास येवचवरी केले. तशी जावन नित्य हनुमान चालिसा सांगता. तेदण तुम्ही हनुमंतावरी मस्त स्ट्रॉंग जाता ती. जायत की? ऑल द बेस्ट. थैंक यू. मंगलम सर्वजन के स्वागत. हांव वंशिका. हाजी हांव तुमकां हनुमंताना लंकेक सीते सोदून वचपागे काणी सांगता. आमी आंजनेय मारुती पुत्रा म्हणून कसन सांगतात की तो हनुमंतू बहु शक्तिशाली, धैर्यवंत आणि साहसवंत. ताका सामर्थ्य ಬಗ್ಗೆ ಗೊತ್ತशिल्ली वानर सेने मुख्यस्तू सुग्रीवा ताकाची लंकेक पेटयताची सीतेमाते सोदून हाडूक श्रीरामचंद्र लप्पनिगे घेवन सुद्दूच्या वता. कोणाकय दिसचेना जून एक खूब जुरूप जावन सुद्दूच्या वता. ताका सीतेमाते कोण म्हणून कळना. स्त्री जन पळयतान सीतेमाते ही अशी भुरगी म्हूण लागता. न्हय म्हूण कळतान ताका निराश जाता. एकदा अशोकवन वताना एक सुंदर स्त्री एक रुक्कामळो बैसून आशिल्ल्या भारी बेजार आशिल्लें पळयता. त्याच समयाक रावण सैन्यान येवचे सीतेमाते पळयता. तेदन रावण सांगता म्हाका वदीकून घ्या म्हूण बलवंत करचे. हनुमंतू रुक्का वयर तुकून पळयता. आनी 2 म्हयने भितरी सामर्थ्य दीन म्हूण जाल्यारी हाजी परिणाम एदूर सुख जाता म्हूण सांगता. जाल्यार सीतेमात्याक ओपना आनी सांगता म्हगेल पती श्री रामचंद्र म्हाका खंडीत तुगेला वदीकून आपूण व्हरता म्हूण सांगता. तेदन रावण कोपिश्ट जावन ते तुकून वता. त्याची संदर्भ पळोवन हनुमंतू रुक्का वयर तुकून तुगू देंवता आनी श्रीरामचंद्रान दिल्लें मुद्दे दिवन सांगता, हे सीतामाता हांव हनुमंतू श्रीरामचंद्राल परमभक्तू. आमी शीघ्र तुका खंडीत रावणाला वदीकून आपूण व्हरता म्हूण सांगता. तेदन सीतामाते खुशी जावन तिका चूडामणी आभरण दिवन सांगता, हे वानर श्रेष्ठ श्रीरामचंद्रन म्हाका आपूण वचे शरणगतीरी हांव हांगा राखून बेसता म्हूण हनुमंता पेटयता. तेदन रावण सैन्य हनुमंता पळोवन धरून रावणा आस्थाना व्हरता. तेदन रावण इंगिता, तूं कोण? रामाल दूत म्हूण कळून तागेल बाला उज्ज दिता. हनुमंत कोप येवन सगळे लंकेक उज्ज दिता आनी समुद्राला वचून बाल निवयता आनी वापस श्रीरामचंद्रान आशिल्ले कडेन वचून
जाल्यार पुरे काणी सांगता. ह्याच मुगेल सीमोल्लंघने हनुमंतल काणी आयकल्लेंक सर्व जनके धन्यवाद आणि अवकाश कोण दिला यूथ आजी स्पीके धन्यवाद. जय हिंद, जय श्रीराम. वंशिका एक स्माइल दी पळया समाची वय दान दाखोवन स्माइल दी पळया. कितल्या क्लास? सेकंड स्टँडर्ड. खंयची स्कूल? केना CBS. चंदुकोन म्हणला तुवा. अगेन एक स्माइल दी पळया, ब्रॉड स्माइल. व्हेरी नाईस. नमस्कार, म्हगेलें नांव स्मेरा. हांव मॉन 3 शिकता आसा. आज हांव नागमाते सुरसाल रुपाली तुमगेल मुखारी काणी सांगच्या आयलां. हनुमंतान सीते माते सोदूच्या वता आसतना देवान ताका परीक्षा करच्या म्हाका पेटयलें. हांव एक राक्षसी रूप घेवन समुद्रा मस्जिदान मच्छी वाटेर लाभलें. हनुमंतान ते येवच पळोवन हट्टहास दिवन सांगलें, हा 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 म्हाका जोर पडटा भूक करता हांव तुका खावन सोडटा. हनुमंतान सांगलें, हांव सीते माते वग्गी सोदून हाडटा म्हूण श्रीरामचंद्रा वचन दिलां म्हाका सोडी. ना ब्रह्मान म्हाका वर दिला कोणाले वाट म्हगेल तोंडान तुची. हनुमंतान लेखलें, हे परिस्थिती तुला कशी भायर येवचें. लेखून तो तागेलें आंग होद आनी विशाल केलें. हांवें म्हगेलें तोंड होद केलें. तो आनीक होद जाला. हांवय म्हगेलें तोंड होद केलें. होद होद जातरी म्हगेलें तोंड 10 मैल तितलें होद जालें. क्षण भितरी हनुमंतान एक सान विंद्रा तितलें सान जावन गेलें. तोंडा तुला वचून कन्ना तुला भायर येवन सरलें. म्हाका कळ्ळेंय न्ही. हांवें म्हगेलो पास निजा रुपार येवन सांगलें, हनुमंता देवान तुका परीक्षा करच्या म्हाका पेटयलें. तुगेल बल आनी बुद्धी उपयोग करून आमकां सख्ता खुशी जाला. तुगेल सीते माते सोदूचें कार्य सिद्ध जावं. हे काणीच न्ही कसान म्हणतो गत आसा. आमी विनम्र जावन बल आनी बुद्धी उपयोग केला आमकां सण करच्या जाता. धन्यवाद. तुगेल्या नांवाचें मिनींग कसं जालें? SMER. स्पेलिंग न्ही, मिनींग गोत ना? दुर्गा. हां दुर्गा. हां हसून मुक्की वा. तू हसता आसची वा. आतां एक चंद हास कोण दाखय पळया. थँक्यू.